मिसा बेटेक सुरवात दिवंक आमी गायन करूया. A7 देवाच्या दोंगरार चडुया. Sorves corazón por vos, surdona poros volta. Sorves porace mondi, soglia porosus forte. Devacha dongra zuruya, tacha mondiran zomuya. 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 बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाच्या आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबी असो. तुमचे सगळे असो. प्रितीच्या बहिणी बाबांनो, देव आमचो चड एकल्याचो खेरीत मोग करता आनी हेच खातीर आमकां तरेतरेच्या आव्हानाक फुडो करूंक आकांतांक सांपडलेल्या सोबें बरें करूंक आमकां आपयता. ह्याच देवाचो सांगात आमी अणभवतना ताचेंच बरेंपण दुसऱ्यांक आनी उदक करूंक आतां आकांताक सांपडलेल्यांक आमी वांटूंक आमकां कृपा लाभ म्हूण हे भेटेंत मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी चुकल्या देखून ह्या वेळार खालतिकायेन तेच देवाचें बोगसोणें आमी मागुया. सगल्या पातकांची दूख धरून म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तनान सारून वायट आदरून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मारे सगल्यांक दोतोरांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसो आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. Somya kakutku, somya kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, somya kakutku, somya kakutku. प्रार्थुया. आजच्या मेसबेरीता देवाक दिन वाचून रिथा ब्रिटो तांचे खातीर हे भेटेंत आमी मागता. तशेंच आयची नोवेनाची मांडावळ करता. थेंबा समुदाय ह्या वाड्यांतल्या दोनूय समुदायाक आमी तांचे खातीर मागता. दर एकल्या वांगडाचेर आनी दर एका कुटुंबाचेर कितें आशिर्वाद देवान फावो करूंक भाग्यवंत रॉकेक फुडें घालून तांचे खातीर आमी मागता. तशेंच आयज आमचो दियाक भाव देखून मायरन आपलो वाडदीस समारंभ ताचे खातीर आमी मागता. देवान तांचेर कितें आशिर्वाद घालूंक आनी ह्या ताच्या पोण्यान उदीक
त्या देवाचो संगात करीतपणी तांकां लाभूंक आनीक बरी देडे आनी बरी भलायकी सभापणी फावो जावंक हे भेटेन तांचे खातीर आमी मागता. बापा, सर्व वस्तूच्या दुनिया क्रिस्ती भावात ओपूच सांबाळूंक आनी क्रिस्ता सवें सगळो संवसार नवसरून एकवटूंक भाग्योन पिवसाक तुज्या श्रेश्ठ गुंगड्याक तुवें सर्गीचे जाणवायेन आनी गवळीक धिरान भरलोय. ताच्या उपदेसा आनी देखी प्रमाणे चलून आमी आमचो क्रिस्ती भावात निर्भेळ बाळगून दवरूंक आनी ह्या भावार्था प्रमाणे संवसाराच्या रुपांतरा खातीर वावरूंक आमकां उर्बेवंत कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राज चोरयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. पयलें वाचप इजिकेल प्रवदाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पराचो हात म्हजेर देंवलो आनी ताच्या आत्म्यान म्हाका उबारलो आनी एका फालक्या मदें हाडांनी व्हरलेल्या फालक्या मदें म्हाका व्हरून दवरलो. ताचे मदल्यान सगल्यांक ताणें म्हाका भोंवडायलो आनी फालक्याचे जमनीर खूब खूब हाडां आसलीं आनी तीं सारकीं सुकलोलीं. ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां जिवीत जावंक तें तूं जाणाय. सोरेस्परा दोनया आनीक एक फावट ताणें म्हाका म्हणलें, ह्या हाडा विशीं संदेश दिवन तांकां सांग. सुकलेल्या हाडांनो, सोरेस्पराचें उतर आयकात. ह्या हाडांक दोनया सोरेस्पर अशें सांगता, हांव स्वास तुमचे भितर सोरोसो करतलो आनी तुमी जिवी जातल्यात. तुमचेर हांव शिरांतोरां घालतलो, तुमचें मांस वाडोवचें करतलो आनी तुमकां कात येशी करतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी नव्यान जिवीत जातल्यात आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमोन येतलें. म्हाका आज्ञा केल्या प्रमाणे हांवें संदेश दिलो. हांव संदेश दिनासतना बोबाट जाली, खणखण जालो आनी हाडां जोडून आयलीं. हांवें पळयलें आनी तीं शिव वर्तमानांनी बोल्लोलीं म्हाका दिश्टी पडलीं. ताचें मांस वाडटालें आनी तांकां कात येताली, पूण ताचे भितर सुवास नासलो. ताणें म्हाका म्हणलें, सुवासाक संदेश दी. मनशाच्या पुता संदेश दी. सुवासाक सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, सुवासा चारूय वाऱ्यांतलो ये आनी मेलेल्याचे स्वास सोड. तांकां जिवी जावन दी. ताणें सांगलेलें प्रमाणे हांवें संदेश दिलो आनी सुवास ताचे भितर आयलो आनी नव्यान जिवन जालीं आनी आपल्याच पांयांनी उबीं रावलीं. एक वड आनी पलतणी तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां आख्ख्या इस्रायलाच्या घराण्यांनी तीं अशें सांगून भोंवतात, आमचीं हाडां सुकल्यान, आमचो बोरवांसो विरून गेलो, आतां आमकां कांयच उरोंक ना. म्हणटच तांकां संदेश दिवंक सांग. सोरेस्पर अशें सांगता, म्हजे परजे आतां हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो आनी त्या फोंडांतलीं तुमकां भायर काडटलो आनी परतून इस्रायलाच्या देसान तुमकां पावयतलो. म्हजे परजे तुमचे फोंड उक्ते करतत आनी तुमकां फोंडांतलीं भायर काडटत. हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमोवन येतलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी नव्यान जिवन जातल्यात आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देसान पावयतलो. हांवें सर्वेस्परान अशें सांगलां आनी केलां म्हूण तुमी ओळखूंक पावतल्यात. उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचें ओळखकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जाबाब जातलो. सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो.
अशें म्हणून सर्वेस्परान सोडयल्यान ती दुस्मानाच्या चोपक्यांतली निवाल्ल्यान ती उदेंती थावन आनी अस्तोमे थावन उत्तरेसून आनी दक्षिणेसून एकठांय केल्यान ती जबाब सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो अरण्यांत जंगलांत हेवटेन तेवटेन ती भोंवतालीन फिरतालीन ठिकाण करूंक जाता तसल्या शाराची तांकां वाट मेळो नासली तांकां भूक लागो तांकां तान लागो ती जीव सोडूंक पावलोली जबाब सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो तेन्ना आपल्या दोलदीरपणान सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आट्याविट्यांतली ताणें तांकां निवाल्ली आनी ठिकाण करूंक जाता तसल्या शारांत पावसर बऱ्या मार्गान ताणें तांकां चलयली जबाब सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो तांच्या मोगा पासत मनशा खातीर केल्ल्या विजमिता पासत तांणी सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो कित्याक तान्नेल्लो आत्मो ताणें दादोशी केलो भुकेल्लो आत्मो ताणें बऱ्या देण्यांनी बोल्लो जबाब सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो उद्गार सगळीं उबी रावया तुज्यो वाटो म्हाका ओळखू दी सर्वेस्परा तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी मातयेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या पूण सादुकीक ताणें ओगे केलें म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंदळाक घालूंक ताचे भितरल्या एकल्यान विचारलें गुरुजी समृद्धीची व्हडली आज्ञा ती खंयची जेजून प्रतिपाल केलो सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या जिविताच्या बळान आनी सगल्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी ही सगल्यावन व्हडली आनी पयली आज्ञा पूण हाचे सारकी दुसरी एक आसा ती ही तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर ह्या दोन आज्ञाचेर आदरलेली आसा सगली समूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण देवाचें उतर हें देवाचे उपकार मोर्जेकारा म्हज्या इश्टा आयज आमी नोवेनाच्या 8व्या दिसाक आसा आनी नोवेनाच्या 8व्या दिसाक हो एक सोबीत विशय आमी विचून काडला आव्हानाक फुडो कर आकांताक सांपडल्या सवें बरें करूंक वावूर आव्हानाक फुडो कर आनी आकांताक सांपडल्या सवें बरें करूंक वावूर आमी 3 जाण भाव हांव मदलो एका गरीब घोराब्यांत जल्माक आयलो गरीब घोराब्याक कित्याक म्हणटा म्हजो बापूय
बार्जीचेर मिनाचे बार्जीचेर काम करपी आनी म्हजी आवय घराचो वावर. भुरगेपणार जाय ती गरीबसाण. केन्नाय पेज जेवन न्हिदचें पडटालें, केन्नाय च्या पिवन न्हिदचें पडटालें. पूण असले गरीबसाणेक आमच्या आवयन बापायन, म्हज्या आवयन बापायन केन्नाच आमकां तेगाय पुतांक उपाशी न्हिदोंक नात. चाव नाल्यार पेज आमकां दिल्या. आवयन बापायन आमकां तेगाय पुतांक केन्नाच हातीक धरून इगोर्जेन हाडलेलो हाचो म्हाका उगडास ना. जरी आमचें घर इगोर्जे कडच्यान भोव पयस तरी आसतना आवयन बापायन केन्नाच आमकां तेगाय पुताक इगोर्जेको हाडोना. आवय बापूय इगोर्जेको येता ती क्रिसमसाक, न्यू इयराक आनी इस्टराक. आनी आमकांय तिनू पाटी हाडटालीं. आनी येतालीं ती जाल्यार रातचे मिसाक. आनी तुमी जाय ती आवय कोत्तात ते भाशेन आमी तो न्हिदले आवय मागीर चिमटी काडटाली. असोच जसो सुमराचो पिरायेन वाडलो, 6वेक वा 7वेक आसलोलो तेन्ना एका दिसाक अशेंच नातालाच्या दिसाक हांवें म्हज्या आवयक तिडून म्हणलें, हांव येना, तूं मिसा जाय जा वच ना वचनाका, हांव येना. हांव जाय जाल्यार मीस सकाळीं आयकतलो वो सकाळीं मिसा वयतलो, पूण हांव येना मिसाक. इतलें म्हणलें आवयन बरो बडयलो. आनी असोच घरा भायर वचोन रडटालो तेन्ना जाय त्या वेळान आवय येयली आनी वेंगे धरून म्हणूंक लागली, बाबा म्हजे आनी तुजे लागीं कितें आहा? दुसऱ्यांनी दिल्ले कपडे घालून आमी वेतलीं. म्हज्या आनी तुज्या गोड्यांत कितें आहा? सगलो आमकां लोक चोयतलो. राती या, भायर बसया, मीस आयकया आनी या. त्या दिसाक कितें जालें तें हांव नको, पूण म्हज्या जिवितान पयलेच फावट इगोर्जेन भितर सरलो. दिसलें ह्या आल्तारार जो कोण मीस भेटयता ते भाशेन जावं. जिविताचें पयलें मीस आयकलें आनी दिसलें खरेंच पाद्री जावं. जेन्ना मामीक सांगलें, मामी सिमनारी वयत गे, पयलीं आडकोड गायली मामीन, बाबा वचनाका, सिमनार आमकां न्हू, आमको जावपाना तुका पुसपा. डॅडीन म्हणलें, बाबा वस, तूं वयता वस. पूण ज्या जिविताच्या आव्हानाक फुडो करूंक बळ मेवलें. म्हजी आवयन अशें म्हणलें, बाबा म्हजो आयज एक पूत उणो जाता, आयज म्हजे वेंगेंतलो तूं वयता सिमनारीन, तूं वस, हांव तुका आडायना. पूण पाद्रीचें जिवीत हें सोंपें न्हय. जाय त्यो आडकोड येतल्यो. तेन्ना म्हजे वेंगेंत परत येवंक विसरो नाका बाबा. म्हजी वेंग आयज रिती जाता ती सदांच तुका वेंगूंक आशितली. आनी हीच आवयचीं उतरां म्हज्या आख्याय सिमनारीच्या जिवितान आनी आयज मेरेन धीर गोटाय म्हज्या आव्हानाक फुडो करूंक जाली. सिमनारींत गेलो तेन्ना जावंक ना. सिमनारींत गेलो तेन्ना शिकपाची आडकोड. कित्याक गरीबसाणेक लागोन मराठी मिडियमा शिकलोलो. सिमनारी पावले तेन्ना सगलें इंग्लीश. तकले वयर घुंवपा लागले. आनी असले परिस्थितीन जेन्ना भुरगे सिमनारींतले घरा वयताले, डस्टबिनान बूक शेवटून वयताले, ते बुकांच्यो पेज्यो काडून द वॉज बरोवन पाद्रीको शिकिलो. आनी अशेंच सिमनारीची शिकपाची गाडी मुखार वयली. पूण जेन्ना सिमनारीचें शिकप काबार करून राशोलचे सिमनारींत भितर सरोंक आसलो ते मेरेन म्हज्या बापायक कोणें तरी बोटी रोयलोलो. दिसलें म्हज्या जिवितान हे सगले आव्हानाक देव खूंय तरी आदार दिता. पूण आंगार लोभ घायल थिंगा आहा, एक वरोस जात थिंगा आहा, डॅडी बोटी रोयत थिंगा आहा. खबर येयली जो डॅडी बोटीर गेल्लो, पॅरलायज स्ट्रोक माला आनी बोटीर दुयेंत आहा. दिसलो घराबो कोसळ्ळो काय म्हणून. कितें कोत्तलो? ओगडीच 15 दिसांनी खबर आयली डॅडी गोड्यांनी मुखार वचों जावपाना. कित्याक ताका बाराबोर 2 पॅरलायज स्ट्रोक मारल्यात आनी तो सारकोच हातूंत आहा. मामीक सांगलें, मामी हांव गोऱ्यांत गे, बाबा हांवें तुका सिमनारींत धाडोना, तुका जायें तूं यो.
कितें कोतलो हीच आवयचीं उतरां घेवन मुखार गेलो. म्हजे दोगांय भाव शिकताले. व्हडले भावान आपलें शिकप सोडलें, हॉटेलांनी कामाक रावलो आनी 2-3 वर्सांनी तो बोटीर गेलो. पूण व्हडल्या भावाची याज काबार जावंकूच ना. तोय बोटीर दुयेंत जालो, एक गंभीर पिडेक सांपडलो, तोय पोत्तेलो. दिसोलें देव म्हाका कसलीय तरी खुणां दाखयता. पाद्रीपण म्हज्या जिवितांत न्हू, पाद्रीपणाक म्हाका आपोवंक ना. देखून मामीक सांगलें, मामी हांव घरा येता. म्हणूंक लागली, बाबा तुजो डॅडी बरो ना, हातूनार आहा तेन्ना म्हाका देवान रस्त्यार सोडूं ना. आनी आतां तुजो भावूय बरो ना, आतांय देव रस्त्यार सोडपाना. तुका जायें तूं यो. तरी आसतना जिविताची गाडी मुखार वयली. पूण फुडें वता वयता परिस्थिती घराब्याची बिगडली आनी तेन्ना सिमिनार सोडली. वेर्ना अनाथ भुरग्यांचें आश्रम आहा, थंय कामाक रावलो. ती भुरगीं इस्कॉलाक वेतात सकाळींचीं. तेन्ना प्लंबिंग कोर्स केलो, दुसऱ्या बरें कामाक गेलो, हॉटेलांनी काम केलें. म्हजे घोडटा ते भाशेन घरचे परिस्थितीक आदार दिलो. आनी अशें कोत्ताना म्हज्या जिवितांत एक व्हड आव्हान आनी एक व्हड खुरीस पडलो. म्हजो डॅडी सोंपलो. कित्याक सिमिनारींतलो भायर सोदतना हांवें एकूच मागणें केल्लें देवाक, सायबा कितलीं फोडपां फोडटलो, कितलेय दोंगर जिवितांत चडटलो, पूण म्हजी डॅडी मातशें नाका. हांव कितेंय करूंक तयार आसा, पाद्री जावंक तयार आसा आनी पाद्री जायनासतनाय जिवीत सारूंक आसा, पूण म्हजी डॅडी मातशें नाका. कित्याक म्हाका चड मोग म्हज्या डॅडीचो. आनी हें म्हज्या जिविताचें आव्हान कित्याक जालें, जेन्ना म्हजो डॅडी हातूनार आहलो आनी जेन्ना हांव सिमिनारींतल्यान घरा येतालो, फोन कोत्तालो, डॅडी हांव घरा येता. हांव घरा पाव पेरेन घराच्या उमऱ्यार बसोन रावतालो वो न्हिदोन रावतालो. हांव घरांत भितर सोदतांच एंग मारतालो आनी सदांच म्हणटालो, बाबा भिनाक हांवें दोतोरा सांगिलां, म्हाका माडोय बोडोय कितेंय कर, कितलीं इंजेक्शन मार, कितल्योय गुडी दी, हांव घेतलो. पूण म्हज्या पुताचो पाद्री जावन पावो आल्ताराचेर पडटा, हांव मेल्यार जाता. ही डॅडीचीं उतरां ताच्या मोरनान भोव म्हाका आडकोळीचो फातर जालो. चिंतलें पाद्रीपणाचें जिवीत सोड, नाकाच धर्म, नाकाच कांय जिवितांत. देखून असलें जिवीत, समाजीक जिवीत जियेतना 2 वस्तूंनी म्हज्या जिवितांत बरेंपण आयलें. जरी आव्हानाक फुडो केलो, 2 वस्तूंनी म्हाका आदार दिलो. पयली वस्त म्हजी आवय. म्हजी आवय सदांच म्हणूंक लागली, बाबा तुजे पासत हांव दिमेर सदांच तुजे पासत मागता. आनी दुसरें, एका म्हज्या पाद्री भावान म्हज्या कानाक अशीं उतरां मारलीं, मायरन जेन्ना तूं जेजूक एकटवतलो न्हू, जेन्ना जेजूक तूं लागीं सरतलो न्हू, तुज्या जिवितांतलीं आव्हानां फुडो करूंक तूं पयण कोत्तलो. आनी हीच आवयचीं आनी त्या यादनिकाची उतरां म्हज्या जिवितांतलीं आव्हानां फुडो करूंक म्हाका व्हड आदाराची जाली. इश्टानो, जेन्ना आयज 8व्या नोवेनान आसा, 8व्या नोवेनाक हे सांत रॉकीच्या आमकां आमच्या भावार्थांत थीर रावूंक, आमच्या आव्हानांक फुडो करूंक आनी दुसऱ्या सोवें बरेंपण विस्तारूंक आयज उलो कोत्ता. सोगल्यांगे चुली हाडल्यान गोबोर आहाच, सोगल्यांगे जिवितांत आडकोळ्यो कोश्ट आहाय. म्हज्या जिवितांत जाल्यार ह्यो जाल्यार दुसऱ्याच्या जिवितांत ताज्याहून जायत्यो. जेन्ना आमी आधुनीक समाजांत, पिडेच्या ह्या समाजांत जियेतना आनी कितल्योय घराब्याच्या जिवितांत जायते कोश्ट आव्हानां. भुरगीं सोजमोनात, काजारी जिवीत बरें वचना, तरणाटीं आयकोनात, असलीं कितलींच घराब्याच्या जिवितांत आव्हानां. आनी अशें आसतना आयचो सेवा धर्म आमी खेरीत भाशेन उलो कोत्ता ह्याच आव्हानाक फुडो करूंक. देखून आयचें पयलें वाचप एजिकेल प्रवाद्याचें. आमकां
हे इस्रायल पोरजे सवें फुडाराक कितें घडटलें हाचो उल्लेख करता. इस्रायल पोरजां जी देवान विचून काडलेली, तांकां गुलामपणांतलीं सोडयल्लीं आनी मेकळीं केल्लीं, खास देशांत आपयल्लीं. हे पोरजेक जेन्ना देव विचून काडटा तेन्ना ही पोरजां देवाक विसरून कुड्ड्या देवाक बसता, मेडें आनी पोजडें जिवीत जियेता. आनी असले जिवितान जेन्ना हो लोक जियेता तेन्ना एजिकेल प्रवाद्या वरवीं देव बाकीत कोत्ता, फुडाराक व्हड आव्हान तुमच्या जिवितान येवचें आसा, देखून फुडो करूंक तयार रावात, बोरवासो आनी धीर घेयात हाचो उल्लेख करता. जाल्यार आयच्या ह्या शुभ वर्तमानान आमकां जेजू 2 आज्ञा दिता. देवाचो मोग कर आनी पेल्याचोय मोग कर. एके भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां 2 बाजू दाखयता जिविताच्यो. एक बाजू ओत्मिकतायेची आनी दुसरी समाजाची. ओत्मिकतायेन तर तूं खाला पडलो, समाजीक जिवितान तुज्या खासगी जिवितान तूं सोकला पडलो तेन्ना तूं जिवितान सांडटलो. देखून ह्या दोनी जिवितांतल्या आव्हानाक फुडो करूंक जेजू ह्या फारिझेवाक उलो कोत्ता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी सांत रॉकीच्या नोवेनान आसाव तेन्ना सांत रॉकीन जिविताच्या आव्हानाक मोगान फुडो केलो. दुयेंस पिडेंक जोरी ताका सांपडलें, पिडेंतल्या लोकांक मेकळे केले, पूण जेन्ना तो आपल्या गांव घरा परतलो तेन्ना तेच ताज्या खाशा लोकांनी व खाशा गोरच्यांनी ताज्या तितवान ताकाच जेलीन घातलो. हें ताज्या जिवितांतलें व्हड आव्हान म्हणल्यार जाता. पेस पिडेंक लोकांक बरें करूंक गेल्लो पूण ताकाच ती पिडा लागली. हेंय ताज्या जिवितांतलें एक आव्हान. पूण हे आव्हानाक ताणें धीर बोळ घेतलें, भावार्थ सोडूंक ना, देवाचेर पातयेवंक तो विसरोंक ना. आमचो पाप साहेब आपल्या एका बरोवपांत अशें म्हणटा, द सिकनेस ऑफ फॅमिली, नेबर, फ्रेंड इज अ कॉल टू अ क्रिस्टियन टू डेमॉन्स्ट्रेट compassion, gentle and persevering sharing in others' space. म्हणल्यार आव्हानाक फुडो करूंक क्रिस्ती जिवितान एक आव्हान, आनी हे आव्हानाक फुडो करतना दुसऱ्या सोवें सोंसणीकाय, दुसऱ्या सोवें हे थीरपण भावार्थाचो अदीक नेटान दिवंक पाप साहेब उलो मारता. तर आमच्या जिवितान आयज 3 संदेश घेवया. देखून तुमच्या जिवितान तुमी आव्हानाक फुडो करतना तुमकां 3 संदेश तुमच्या उटयेंत उडयता. आयच्या दिसाचो पयलो संदेश, बोशेन कितू जेवण घेयलें तें गरजेन न्हू, पूण बोशेंतलें तूं कितलो जेवला तें गरजेचें. तुजे बोशेंत तुवें कितलें जेवण घेतलां हें गरजेन न्हू, पूण ते बोशेंतलें तूं कितलो जेवला हें चड गरजेचें. सांगोंक सोदता तें जिवितान कोश्ट, दूख, आडकोडी, आव्हानां कितलीं फुडें गेल्यात हें गरजेन न्हू, पूण त्या आव्हाना वरवीं तूं देवाक कितलो जेजूक एकटवला, तुजो भावार्थ कितलो वाडला हें चड गरजेचें. देखून देव तर आमकां आडकोडीन, कोश्टान, उदकान बुडयता भियेनाकात. आत तरी बुडय, मातशी तरी जिवितली. आत तर बुडय आनी देवा उलो माराय, देव साल्वार कोतलो. तुमी तर शुभ वर्तमानान तर गेलीं, कोडकार, कुड्डो, पांगडो हांच्या जिवितांतलें आव्हान देवान ओ जेजून एकाच उतरान काबार करूंक ना. तांणी पयलें पावल मारलें, ताणें पयलें मागणें केलें जेजू लागीं, जेजू म्हाका पाव, दाविदाच्या पुता म्हाका पाव. देखून आमच्या आव्हानाक, आमच्या कोश्टा दुखान आमी पयले जेजूशी या, आमचें पयलें पावल उबारुया. देखून तुमच्या जिवितांतल्या कोश्टा दुखान, आडकोडीन, तुमच्या जिवितांतल्या आव्हानाक तुमचो भावार्थ घोड करात. आव्हानां स्विकारात. येतेलीं आव्हानां, कोणाच्याय जिवितांत आव्हानां ना, आडकोडी ना हो मनीस ना. तेंच क्रिस्ती जिविताचो एक शेगूण. देखून उगडा सुरात, काश्टी भिजय नासतना कोणाच्यान निश्त्या धरूं जायना.
आमची आदली म्हणटाली काश्टी भिजय नासतना कोणाच्यान निस्त्या धरूं जायना. कोश्ट दूख सोशी नासतना आव्हानाक फुडो करिनासतना क्रिस्ती जिविताचो नेट ना आनी सुखी जिवीत ना. देखून कोश्ट दूख तुमच्या जिवितांतलीं आव्हानां आमी मानून घेवया आनी मानून घेतना आमचो भावात थिरावया. हो आयचो पयलो संदेश. दुसरो संदेश, न्हूच आव्हानां मानून घेवया पूण हीं आव्हानां आमच्या जिवितांत आमकां कितेंय तरी शिकयतात. देखून दिनवाशी मन जेजू सोवें वो देवा सोवें आमी आपणावया. भाव भयणो, आव्हानां मनशाच्या जिवितांत कितेंय तरी बरेंपण हाडटात, आयज ना फाल्यां. म्हज्यान ओडवीकायेन म्हज्या भावार्थान आनी व्हडल्यान म्हणून जाता आयज कितें आहा, आयज तो रिंग पावलां जाल्यार हे सगळे आव्हानाक फुडो करून, ह्या आव्हानाक फुडो करूनच म्हजें जिवीत आकारून आयलां. देखून भाव भयणो, आमकां आमच्या जिवितांतले कोश्ट दूख आव्हानां आमकां कितेंय तरी शिकयतात, आमकां कितेंय तरी आकारतात हें मानून घेवया. आनी मानून घेतना सदांच हे आव्हानां पासत आमी दिनवाशी जावया. दिनवासणेची जीण जो आपणायता तो ह्याच संवसारांत आपल्या बऱ्या कोरण्याचे कोडे भरता, हें मनान दवरया. तिसरे सुवातेर, न्हूच आमच्या जिवितांत येतल्या कोश्टा दुखांत आमी आपणावया, भावार्थ थिरावया, तांकां दिनवाशी जावया. पूण ह्या कोश्टा दुखां वरवीं आव्हानां वरवीं दुसऱ्यांचें जिवीत बरेपणान भरूंक आमी वावरुया. आमगे आदलीं म्हणटालीं चाकरी केल्यार भाकरी मेळटा, आम तर चाकरी केल्यार आमकां भाकरी मेळटा. म्हणल्यार तुज्या जिवितांतलें कोश्ट दूख आव्हानाक तुवें फुडो केला, दुसऱ्यांच्या जिवितांत कोश्ट गायनाका. जात जाल्यार दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरेंपण घालूंक वावूर, दुसऱ्यांक बरें सांगूंक वावूर. गोडे तो तुगे आयकपाना, गोडे तो तुगे कानारूय घेवपाना, पूण जिविताची वाट चलोन फुडें गेलो आनी ते वाटेर जेन्ना ताका दिसलें आनी कांय ना तेन्ना तरी तुज्या उतरांचो तरी तो उगडास कोत्तलो, हें मनान दवरया. देखून हांवें कोश्ट अनुभवल्यात, देखून दुसऱ्यांचेर कोश्ट चेपचे बोल्लेक दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरेंपण हाडूंक वावरुया. कित्याक लोजेक आनी पेजेक पडना, व्हडपणाक आनी गोरवाक जागो ना. देखून ल्हान जावन दुसऱ्या सोवें आमच्या आव्हानांत फुडो करून दुसऱ्यांचें जिवीत बरेपणान भरूंक वावरुया. तर सांत रॉकीक फुडें घालून दर एकल्याचें जिवीत ह्या समाजांत जियेतना आनी आधुनीक पिडेंत आमी जियेतना आमकां मोजत मागतना आमचो भावार्थ थिराय, आनी भावार्थ थिरायतना आव्हानांक सदांच आमी दिनवाशी जावं आनी दिनवासणेचें जीण आमच्या जिवितांत आपणावून आनी दुसऱ्या सोवें बरेंपण ओपूंक त्याच जेजूक जो आल्तारार येतलो आमकां सगल्यांक मोजत आनी कृपा मागुया. आव्हानाक फुडो करूंक भावार्थान जागूंक त्याच देवाच्या आदाराची आमकां गरज. तोरे वेळार ताचोच आदार मागून आमच्यो गरजो ताचे मुखार आमी दवरुया. फ्रांसीस आमचो पाप साहेब, फिलीप नेरी आमचो बिस्म साहेब आनी सगल्या यात्निकां आनी म्हत्वाच्या पासत मागुया. तांणी ह्या कठीण वेळार वावड चलूंक दवरूंक
आनी हें करतना तांकां कोरोना व्हायरस हे पिडेंतले राखूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. तांणी ह्या गंभीर वेळार न्हूच फायदो पूण आपले परजेचें चिंतून बरे ते निर्णय घेवंक अदीक करून गरिबांक आपलो तेंको आनी सहकार दिवंक तांचे पासत बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. गरिबां आनी आकांताक सांपडलोल्या पासत मागुया. कोविड-19 ह्या दुयेंसाक लागून आमच्या मदल्या सोबात जाणांक जायत्या आव्हानांक फुडो करचो पडटा. सोबात जाणांचें काम गेलां आनी जायतीं गरीबसाणूय भितर सरल्या. तर असल्या अवघड परिस्थितींत आमी आमचे चिंतिनासतना पूण आकांताक सांपडलोल्या सोवें आमकां जाता ते परी आमचो आदार आनी तेंको तांकां दिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. सोमेस्ता पासत मागुया. कोविड-19 पिडेक लागून सगल्यांच्या जिवितांत भिरांत उप्रासल्या. तर सांत रॉकी पिडेक लागून आनी ताचोच आदार मागून आमकां सगल्यांक हे पिडेंतलीं पयस दवरूंक मागतना ह्या कठीण वेळार भिवपाचे बदले देवाचेर आमचो भावार्थ आमी थिरावंक आनी मागण्यांत दीस सारूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आयचें 8वें नोवेन करतल्यांक आनी नोवेनाची मांडावळ करतल्यांक तेंबा वाड्यांतल्या भावा भयणां सान रॉकीच्या मजतीन कुडी ओतम्याचे भलायकेन भरून आनी सगल्या बरेपणान भरूं म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. बोदवार बापा आमची किरीत मागणी वेळा तुजे मुखार आमी दवरता. एक मागणी बाबार्थान तुजे मुखार आमी मांडला. आनी किरीतपणी आयज आपलो वाडदीस समारंभांतल्या आमच्या बाबा देखून मायरनाकूय तुज्या आदीन घालता. आव्हानाक फुडो करून आपल्या आपण्यांत वाडूंक तुवें ताका आदार बोल दिलाय. आयज आनी सदां खाल तुजे कृपेन ताका राख आनी सांबाळ आनीक उदीक बरेपण ताच्या जिवितान उदीक वाडूंक ताका फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गायन करुया. C14 देणी आमची. देणी आमची भेटूंक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मनां तूं खोलपिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. कोवा उंडो आत्म्यान हाडटा, ताका सोडून समोर पिता.
म्हज्या भयणी बाबानूय आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव पवित्र बापा, आमचें समर्पण दोयेन स्विकार कर आनी भाग्यान पियसाचे शिकवणेक खान दिवन खरे भक्तीन जेजूचे भेटवणेंत वांटो घेवंक आनी त्याच जेजूचे कूड आनी रगत फावो त्या मानान आनी मोगान शिवूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परात हाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या जोणेकल्याच्या फायद्याचो भगवान पियूस तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरभंग तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां दीत दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 darbarazo सर्वेस्पर तू, स्वर्गानी संसार बोलला तुझ्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सोयसो, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. ओ स्वर्गी तुका सोयसो. बापा खरंच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकाचें बगसनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Baba tazo good for good to hear. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी अंतरेकता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उडगास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा
आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडगास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धर्मल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलीत कर. तांकां तुजे इश्टागुडीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसुरीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या गांवांची येतल्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता. आनी खेरीतपणी आयज हे बलिदान बेडयता रिता ब्रिटो तांचेर तुजो किरीत आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आयची मांडावळ करता तेंबा वाड्यांतले दोनूय समुदायांचेर तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. आयज वाडदीस समारंभ आमच्या देयाक बाबा मायरनाचेर तुजो शुभ आशिर्वाद बरेपण बेसव आनी भलायकीचे देणे फावो कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती बागेन जुजे तिचे पोती बागेन जुजे वाज बागेन फ्रांसीस शावेर पार्लेवाचो बागेन धांतन बागेन त्रोक बागेन धर्म दुथा आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडरान जेजून आमकां शिकवयल्या तीच आज्ञा मनान दवरून ताणेंच आमकां शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेंत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आमच्या सडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या जिण्याक आमी बरो भाशेन अंतरेकता. तर आमकां शुदार काकलुदेन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आघातांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक पडले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या सासनांक सुमेची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती वांटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिडीच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां आपयल्यान आनी एकठांयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
कोमयाच्या वेळार आमी गायन करूया D28. Moja jauna keya baboy koshi bosa moja kuri rokta koshi dado saya moja jauna keya baboy koshi bosa moja kuri rokta koshi dado saya Jesu जीवित तुझे जाऊं दी जीवित आमचे Jesu जीवित तुझे जाऊं दी जीवित आमचे म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन प्रार्थूया प्रितीच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमचो दिसपट्टो गिराज करूंक भगवंत पियुसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली ह्या पवित्र सभेच्या जागृत आनी उर्बेमत गवळ्याचो दिनवाशी काळजान उडगास करून तुज्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला ह्या पसरणा वरवीं आमचो भावार्थ तीर जावं आनी आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान एकवटान रावून हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आजच्या 8व्या दिसाची मांडवळ केल्या तेमा वाड्यांतल्या दोनूय समुदायांक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा फाल्यां नवो दीस विशय आसा समाजीक वेगळोचार पयसावन मनीसपणाचो एकचार थिरावया मांडावळ करूंक आगार वाडो केरी तुडगास करता जे स्पर्धेचे तुमकां सांगलेले भुरग्यां खातीर जी स्पर्धा घडोवन हाडलेली दोतोनीच्या भुरग्यां खातीर मागण्याची स्पर्धा पेस पिडा संवसाराची मजत सांत रोखेची ही तुमची मागणी आयतार मेरेन तुमी देव संदेशकारांशी पावोवची आयतार मेरेन तुमी ती देव संदेशकारां लागीं पावोवची म्हूण आमी किरीतपणी मागता जिविताचो प्रकाश आनी डेली फ्लॅश आयलेले आसात जाणी ते वरुगनान तांणी
ते येवन व्हरचे म्हूण मागता. फुडाऱ्यांनी तुमच्यो प्रती येवन व्हरच्यो. सर्वेस्पर तुमचे सौम्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. आव्हानाक फुडो करून दुसऱ्यांच्या जिवितान बरेपण धाडूंक क्रिस्ताचे नांवीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.